आयज आमी मुद्दमून जो उडी गांवान हांगा जे बांद आसा आगोर आसा आनी बांद आसा तेंचे इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले, कित्याक आमकां लोकल्सान सांगले की जे बांदाचे बांद आसा तो मोडलेलो आसा म्हणून, खावटे पडलेले आसा म्हणून, आनी आमी मुद्दम वचोन सायटीचेर वचोन पळयत जाल्यार मेजर खावटी पडलेले आसा, एक व्हडले पडला आनी एक बारीक आसा, आनी खूब जे उदक आसा ते ऑलरेडी हे सायडीन घरांकडेन लोकांच्या पावल्ले आसा, आनी तेकाच लागून आमी वचोन पळयलें अलॉंग विथ द WRD इंजिनियर, आमचे दोन्ही WRD इंजिनियर सायटीर आसले आनी तेंच्यांनी पळयलां. मेन म्हटल्यार जी एरिया आसा ती हेल्थाक लागता, डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थाक, आनी अंडर लीज ही केल्ली आसा. मात कितें जाल्लें आसा, आतां हो जो खावटे आसा ते व्हडले पडलेले आसा. ऑलरेडी हे डायरेक्टरा कडेन आमी उलयल्या की हें जें आसा तें प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय म्हणून, कित्याक हांगा खुबशीं लोकांची घरां आसा, लोकांची सायडीच्यान शेतां आसा आनी आगोरूय आसा, जे करून ते सगळे पिड्ड्यार जाता. आयज तुमी पळयता आसतना हांव बसून सायटीचेर गेलो तेन्ना पळयत जाल्यार सगळे कडेन उदक वयर जातालें, ओवरफ्लो उदक जाता. सो हे खंय ना खंय प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय. आमी आमच्या नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराकूय रिक्वेस्ट करतले की हे अंडर डिझास्टर घेवचें, कित्याक डिझास्टरान घेतल्यार मातशें बेगीन जातलें, कित्याक पावस पर्यंत समज हें उरलें नाल्यार हो फूल जो बांद आसा तो वॉश ऑफ जावपाची शक्यता आसा, आनी वॉश ऑफ जालो नाल्यार हांगा सगळी बुट्टी येतली. सो हें खूब गरजेचें आसा, आनी तेकाच लागून आयज आमी अलॉंग विथ WRD हे सायट विजीट केल्ले आसा. हांगा सगळे लोक जे आसा, ह्या गांवचे लोकल जे आसा ते सगळे हांगा एकटे जाल्ले आसा. तशेंच ऑलमोस्ट अरावंड 20 जाणांची घरां हांगा इफेक्ट जावपाची शक्यता आसा. तेका लागून हे आमी रिक्वेस्ट करतले की बेग्यानच्या बेगीन जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा तेंकां, कित्याक डिझास्टरान घेतल्यारूच हें बेगीन जातलें, नाल्यार तो एस्टिमेट बीन करता म्हटल्यार खूब डिले जाता. तशेंच WRDकूय आमी रिक्वेस्ट करतले की हें टायमार करून घेवचें म्हणून, कित्याक जितलो बांदाक हे टायम काडटा तितलो ते खावटे जे आसा ते वाडत रावता, आनी खावटे वाडल्यार आख्खो बांद सायडीच्यान वचत रावतलो. आमी पळयता आसतना सायडीचो बांद इल्लो इल्लो करून वयतालो, आनी तो वयता जाल्यार खंय ना खंय फाटल्यान जी हें आसा म्हळ्यार तेका धड आसता ती धडूय मोडून वयता. ते सायडीन तुमी पळयला एक मेजर खावटे पडोन दोनूय सायडीच्यान, हे सायडीच्यान आनी हे सायडीच्यान दोनूय सायडीच्यान जे बांद आसा ते वॉश ऑफ जाल्ले आसा, आनी ते ल्हव ल्हव करून फुडें येत आसा उदक, आनी उदकाचो फ्लो आतां वाडत चल्लेलो आसा. सो हेका लागून आमी हे प्रायोरिटीचेर घेवपाक लागून हांगा येयल्या. डिझास्टराच्या अंडर आमी हे प्रायोरिटीचेर घेतले. थँक्यू. तुमी कोण उलयता? कोण उलयता?